नमस्कार, हांव जितेश कामत, शेखर नायक यूट्यूब चॅनल. आमी आज हांगा आयल्या तारी कडेन. हांगा मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ताची फेरी लागता. हे जे फर्निचराची दुकानां आसा तांची फाटल्या फावट सुद्दां ह्या फावट सुद्दां जे म्हापशेचे फर्निचर दुकानदार आसा तांणी कंप्लेंट केल्ली आसा हाज्या पयलीं सुद्दां. कारण ते हांगा टॅक्स भरता, सगळें भरता, तरी आसतना हांकां इलिगली चालू करूंक दिता. कारण हांगचे सगळ्यांचे जे परमिशन आसा ते 20 तारखेच्यान आसा. पूण आज 16 तारीख, एक्चुली कालच्यान जाला, म्हणजे 15 तारीख, 12 तारखेच्यान हांणी फर्निचर हांगा विकपाक सुरू केल्लें आसा. चीफ ऑफिसरान आनी म्युन्सिपालिटीन येवन हांचेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा. कारण तांचेर कंप्लेंट सुद्दां आसा. म्हापशेचे जे व्यापारी आसा तांणी कंप्लेंट केल्ली आसा की अशा तरेन जे फर्निचर आसा ते तुमी एक फेरयेच्या निमतान थोडे दीस दिता ते बरें आसा, पूण अशें तांकां तुमी अनऑथरायज पयलींच 5-6 दीस पयलींच जर सुरू करूंक दिशा, मागीर काडटना सुद्दां ते 2-3 दीस लेट करता. ते बाब आमचो शेखर व्हिडिओ करता तेन्नाच्यान मातशें ते बेगीन कळटा. पूण पयलीं 8-8 दीस ते अशेंच रावताले. आतां सुद्दां ते पळय इतले बेगीन स्टार्ट करता. हे पळय तांणी कर्टन बी उबारला आनी विकपाक स्टार्ट केल्ली आसा. हांगा खुबशे जे दुकानदार आसा ते कितें करता, सकाळचे धांपून दवरता, पूण सांज जाली की सगळे जाण आपले कर्टन उगडटा आनी सगळ्यांक डायरेक्ट ते फर्निचर विकतात. हे सामकें चुकीचें आसा. म्युन्सिपालिटीन हांचेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा. अशा पद्दतीन कोण जर आतां असो वेपार करता जाल्यार एक्चुली म्युन्सिपालिटीन तांकां परमिशनूच कॅन्सल करूंक जाय. तांचें परमिशन कित्याक दवरता ते तुमचें आयकना जाल्यार. म्हाका आज दिसता की म्युन्सिपालिटी अजून सामील आसा. तुमी कितें तरी ताजे कडल्यान हे 5 दीस आनी फुडले 2-3 दीस अशें मेळून 7-8 दिसाचे तुमी वयले कमाई उखलता आसतले, हो म्हजो स्पश्ट आरोप आसा. समज तशें ना जाल्यार तुमी तांकां शॉपां सुरू करपाक कशें येता इतल्या बेगीन? अरे बाकीचे आमचे व्यापारी आसा तांणी रीतसर कंप्लेंट सुद्दां केल्ली आसा म्हापसा म्युन्सिपालिटीन. काल कंप्लेंट केल्ली आसा ताणें हे म्युन्सिपालिटीन की बाबा अशा तरेन ते तुमी करूंक दिता, आतां तो बंद करता म्हणून पळय. आतां व्हिडिओ काडटकच बंद करता. नाजाल्यार काल तेन्ना हांगा चालू आसलेलें, हांवें व्हिडिओ काडला तो मागीर बंद केला. फुडें चालू आसलें, फुडें तेच ते आतां ते बंद करून आतां अशें बंद करतात आनी कोण ना अशें पळोवन ते उगडटा आनी फर्निचर विकूंक दिता. गाडयो लागलेल्यो आतां पळय थंय पळय सगळ्यो गाडयो लागला, तांचो ते विकप चालूच आसा. रस्त्याचेर धाकटो हा रस्तो. हय पळय म्युन्सिपालिटीन तांकां तांचे परमिशनां कॅन्सल करूंक जाय आनी दुसऱ्याक दिया. तुमी अशें ते जर आयकना आपली मनमानी करता जाल्यार तुमी कशी परमिशनां तांची दवरता? म्हणजे तुमी कितें तरी साथ असलीची पडली ना तुमची तांकां फूस आसतली भितरल्यान, म्हणून तुमी तांकां सुरू करपाक दिता. हो सगळो अन्याय आसा, सगळ्या वेपाऱ्यांचेर अन्याय आसा हो. अरे थोडे दीस तुमी करता समजूंक शकता, एक जात्रा आसता, फेस्त आसता, 8-10 दीस एक दुकानां लावंक तांकां पोट भरूंक दिता, तें समजूंक शकता. तुमी ते 8 दिसाचे 15 दीस 20 दीस मागीर 15 दीस ऑफिशियल 15 आनी वयले 7-8 दीस अशें धर 25 म्हणजे म्हयनोभर तांकां तुमी दिता मरे. म्हणजे 15 दीस खरे आनी 15 दीस तुमी घेता आसतले तांचे कडल्यान. हे फेस्ताची कमिटी म्युन्सिपल आमचे चर्च कमिटी करिना. हय खबर आसा, आमकां खबर आसा ते. हे म्हापसा म्युन्सिपालिटी आतां जात्रेची कमिटी आमची जात्रा तशें ना. कित्याक हो जागो म्युन्सिपालिटीचो आनी म्युन्सिपालिटी करता. नाजाल्यार म्युन्सिपालिटीन एक करपाचें फुडल्या वर्साचें चर्च कमिटीक दिवपाचे सगळे अधिकार. कोणाक दुकानां दिवप कोणाक ना ते चर्च कमिटीन ठरोवंक जाय. म्युन्सिपालिटी कित्याक ठरयता? तुमी मागीर असले नाका आशिल्ले करता सगळ्यो गजाली. एक्चुली जशें आमच्या जात्रेक कमिटी ठरयता कोणाक शॉपां दिवपाची कितें करपाची, देवस्थान कमिटी ठरयता, थंय चर्चीच्या कमिटी कडेन पावर दिवंक जाय. हे तुमी सर्रास हांगा जाय तशें करता, कळ्ळें? इलिगली तांकां सुरू करूंक दिता. अरे तांचो तुमी 8-15 दीस ठरयला मरे, मागीर 15 दीस दिया मरे. तुमी एक म्हयनो 30-30 दीस कशें ते वयले 15 दिसाचे पयशे कोण खाता? ते आतां वेलपुरीचे गाडे हांगा आसले न्हू, हय तांकां म्युन्सिपालिटी ऑफिशियल दिलेले, तेंचे हेर आसताले जाल्यार आतां काडून कॅम्पस स्टँड आसले ते बंद केले. ते बंद म्हणजे तांचो सगळ्यांचो हांचे बिजनसाचे तुमकां पडिल्ले ना, ते फोंडान पडले आतां. अशें मेंटेलिटी जाला म्युन्सिपालिटीची ना. पूण म्युन्सिपालिटीची मेंटेलिटी आतां कितें जाल्या, बाकीचे सगळे फोंडान पडले आतां, तांची कमाई जायना जाल्यार आतां. पूण आमकां दिया ते 15 दिसाचे पयशे कोण खाता ताची चवकशी करची पडली. कित्याक आतां इलेक्शन लागीं पावलां मरे म्युन्सिपालिटीचे, हांकां वांटपाक पयशे जाय. पळय सगळीं दुकानां पळयल्यार सामान भरलां आनी सांजचे आतां एक ग्रीन कर्टन लावन दवरता आनी सांजचे मागीर ते ग्रीन कर्टन काडटात आनी सर्रास हांगा विक्री चालू आसा.
सगळे सेल चालू आसा हांगा. हे पयलीं तुमी तांचेर सांजच्या इन्स्पेक्टराक धाडून कोणाच्या तांचे लायसन्स कॅन्सल करा, तांकां परमिशनां तांकां दिल्ली कॅन्सल करा, रिवोक करा परमिशनां. ते केल्या शिवाय हांगा हे जाग्यार येवपाचें ना. आणि रस्तो आतां पळय आमकां तरी रस्तो चलोंक मेळना. आतांच चालू जालें पळय आतां हेंच्यांनी पार्किंग करपाक न्हू. हय फेस्ता कडेन मागीर तें जाता हांगासर न्हू मेन रोड हो. ना आतां पळय आतां कितें जाला तातूंत हो डिवायडर घाल्लो आसा कळ्ळें. ते डिवायडरांनी आतां ते हे जे गाडी आसा सगळे ते ह्या सायडीन येता सांजचे हांगा परिस्थिती पळय तूं. हांगा अक्षरशः ट्रॅफीक जॅम जावपाचें आसा कारण गाड्यो सगळे ह्या सायडीन लायता. अरे त्या गाड्यांक तुमी जागो दिया न्ही खंय तरी. हांव कितें म्हणटा हे सगळे इतले स्टॉल रावता पळय थोडे स्टॉल काडून थंय गाड्यांक जागो दवरूंक जाय. तुमी सगळे म्हणजे तांचो तुमी पूर्णपणे बिजनस मारता असो अर्थ जालो. तांणी कितें करपाचें बाबड्यांनी. ते डेली जे आपले ब्रेड बटर तांचे हांगच्यान येता. तुमी जर तांकां हालयले हांगचे आनी हे तुमची बॉल्सां भरपाक हे 8-8 दीस 10-10 दीस तुमी जर एक्स्ट्रा दिवंक लागले 15 दीस जवळ 15 दीस तुमी जर एक्स्ट्रा दिवंक लागलो बाकीच्या लोकांनी जोडप ना तर त्या पेक्षा तुमी इतलो थोडो एक पोर्शन एक दोन शॉपां कमी करून थंय बसोवपाचें मरे गाड्यांक सगळ्यांक. तो एक करपाचो तांकां स्पेशल दिवपाचें. हे सगळे रेडी आहा सांजे मागीर ओपन करतले. हय सांजचे ओपन करता ते कळटा मरे बे. सगळे फर्निचर सारकें मांडला ताणी. कित्याक फर्निचर मांडपाक तुका 8 दीस पयलीं येवपाची गरज ना. हांगा पयल्या राती सुद्दां जर येत जाल्यार ते फर्निचर दाळूंक शकता हाडून. म्हणून हे 8 दीस पयलीं दाळा कित्याक तर बेश्टे मजेक धाडचे ना न्ही ते सेल करता. म्हणून तांणी सांगलां आसतलें कोणें तरी तूं आमकां इतले दी यो तूं 8 दीस पयलीं 15 तारखेक यो. सगळे म्हापसा म्हणल्यार सगळो कितें अंधारूच जाल्लो कळ्ळें मरे. म्हापशा म्हणल्यार सगळे डळमळीत जाला वेपार. कोणाक पडिल्लें ना अशें चल्लिल्लें आसा. हे पळय मरे हे सर्रास पळय हांकां सांगलां आसतलें तुमी या रे आमी आसा न्ही घाला तुमी तांकां मारू बॉब कोणाक मारता ते कळ्ळें तुका. अशें तें चालू आहा. कित्याक ना जाल्यार हे डेरिंग करचें ना येवन हांगा इतल्या बेगीन स्टार्ट करपाचें. हे पळय फर्निचर सगळें दाळ आहा आनी ते करतात. आतां ते कार्पेट घातल्या न्हू तेजेर मागीर ते आनीक बारीक बारीक हय एक्चुली तांकां मार्कींग केल्लें आसता म्हणून ते भायर मागीर ह्यो गाडयो पार्क केल्ल्यो आसता त्यो रिक्षा सामान व्हरपाक. हय सारकें. तो सगळो आनी ह्या सायडीन कितें जाला सकयल्ल्या सायडीन तरी ते जागो आसा. ह्या सायडीन पळय ते गाडे आसा पळय त्या गाड्यार सांजचे लोक मागीर भेळपुरी खावपाक येता. म्हणजे हांगा सांजचे हांगा नाका जातले. जेन्ना ऑफिसां सुट्टा बी तेन्ना हांगा नाका जावपाचीं कामां मरे. फूल ट्रॅफीक जॅम जातलें हांगा. पळय हांगा दिसता पळय गार्बेज कलेक्शन सेंटर आसलें न्हू हेजें हांगासर आनी तितून प्लास्टीक कलेक्शन सेंटर. हांगा चीफ मिनिस्टराचो फोटो दिसता. तसोच आमचो राण्याचो फोटो आहा मिनिस्टर आमचो अर्बन डेवलपमेंट. थंय ती सगळी हेजी आसलेली गार्बेजची ती जागा आसली ती थंयसर तेंच्यांनी दिला फर्निचराक आनी तेजे सगळे ते काडला आनी पळय हांगा हाडून उडयला पळय. हे पळय डस्टबीन काडून हांगा उडयला. आतां हांगा कितें जाता पळय हांगा कचरो पडटलो पळय. हे पळय मात जागो सोडिनात मरे. पळय सगळो जागो म्हणटा तो दिवन सोडला. हांगा आतां घाण जातली सगळी हे 15 दिसांक. फुडल्यान आमच्या आदलें आजिलो हॉस्पिटल आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून तें आतां पेड्यान बांदलेलें आहा. हे पळय थंयसर हांव आहा. सांगपाचें म्हणजे तेंच्यांनी हांगासर फर्निचर 8 दीस पयलींच लावपाक चालू केल्लेलें आहा. तेजेरूय आमी आतां उलयलेले आहात. आनी तशेंच आतां हो जो जागो आहा हो खाली जागो आहा तो जे हॉस्पिटल आसलेलें तें मोडून हांगा आतां कितलीं वर्सां जालीं हो जागो खाली आहा. आतां फेस्ताक जे कोण येतात तांकां पार्किंग मेळना. पार्किंग चर्चीचें पार्किंग आहा तें पार्किंग पावना. आमी पळयल्या गर्दी पडटा. लोक मागीर गाडयो कश्यो दवरता आनी ट्रॅफीक ब्लॉक जाता. हांव म्हणटा फर्निचराचे तुमी इतले दिल्लेले आहा लायनीन आनी तितून हांगा न्ही कितें हांगा पार्किंग दिया मरे. हांगासर लोकांक पार्किंग दिया. पळय जागो कितलो आहा तो पळय कितल्यो गाडयो रावतल्यो आनी सगळें टेंशन फ्री जातलें. तुमकां गरजूच ना इतलें दिवपाचें हेका फर्निचराक. लोकांक मातशें सेफ करा. 2 व्हिलराक पार्किंग ना 4 व्हिलराक पार्किंग ना. पार्किंग आहा तें चर्चीचें मागीर तें पार्किंग पावना. हांवें पळयलें हांव चडशे व्हिडियो करता फेस्ताचे हांगा काडले आनी तेंच्यांनी फर्निचराक दिला फूल. पळय केदो जागो आहा पळय हो कितल्यो गाडयो रावतल्यो पळय. लास्ट इयरूय आमी उलयलेले व्हिडियो केल्लेले. हेंच्यांनी काडला आनी हे फर्निचर घालपाक दिल्लेले आहा ते बी 8 दीस पयलीं आनी मागीर 15 दीस मागीर उरतात. मागीर लास्ट इयर ते गेले कित्याक पावस पडलो म्हणून गेले ते कितें तेन्ना उदीक येयलें हांगासर ताका लागून तेंच्यांनी काडलें. नाल्यार ते आनी 8 दीस उरता आसलेले कितें. आनी तशें पळय हे आमचें हेल्थ
हेच्या फुडल्यान तो जागो आहा सायडीक तोय जागो सोडूंक ना. तोय जागो तेंच्यांनी फर्निचर दिला. हेवटेनूय आहात तशेंच हेवटेनूय आहा, ह्या सायडीकूय आहा, तशें सायडीक खंयचोच जागो सोडूंक ना. म्हणल्यार लोकांचे कांयच पळयनात. आतां ते हांगासर आनीक कोण कोण वेंडर्सन बसतले हांगासर ते आजून पावंक ना. आतां ते आतां हॉस्पिटल आतां मोडून आतां हेका कितलीं वर्सां जालीं. जागो तोच आहा, ते जागे तेंचें कांय करूंकूय ना. बस ते टेम्पररी पार्किंग ते लोकांक करूंक जालें. हें आतां हेल्थ सेंटर आं. म्हाका डावट आसा मरे. हय ना हाजी खरी म्हणल्यार चवकशी जावंक जाय कशी म्हाका तर दिसता. कित्याक आतां ही जागा जी आहा न्ही, हय ही जागा एक्चुली हे हेल्थाचें न्ही डिपार्टमेंट सारकें तेच म्हणलो. ते पळोवंक गेल्यार हो आजिलोचो जो जागो आहा पळय तो म्हाका दिसता तो हेल्थाचो जागो. कारण हाजी चवकशी जावंक जाय. जर हो हेल्थाचो जागो जाल्यार म्युन्सिपालिटी कशें परमिशन दिता ताका ही चवकशी करपाची गरज आसा. कित्याक हो आजिलोचो जागो म्हणल्यार म्हज्या हिसपान तो हेल्थाक पडूंक जाय. हांगा सुद्दां पळय हे अर्बन हेल्थ सेंटर, सो हो जागो अर्बन हेल्थ सेंटराक पडटा आसतलो किंवा हे सेटबॅक एरिया हे कोणाक पडटा तें खबर ना म्हाका. म्हणून हांगा म्हाका बरें दिसना. कित्याक ती जागा सामकीच हाजी ते कंपाउंडा भितर आहा मरे. ती हेल्थाची जागा आसतली, म्युन्सिपालिटीची जागा आसची ना ती. तेच पळय म्हण खंयचोच जागो तेंच्यांनी सोडूंक ना फर्निचराचे दिवपाक. ल्हान कुडको सुद्दां सोडूंक ना सगळ्याक. म्हणजे पार्किंग लोकांक दिवंक ना. इवन 2 व्हिलर पार्किंग ना, 4 व्हिलर पार्किंग ना. हय आमचें म्हणणें कितें आहा ते जे जात्रेक जाल्ले पळय स्टॅम्पेड तातूंत कितें तरी बोध घेवचो न्ही लोकांनी. जे म्युन्सिपालिटी सारकी संस्था आसा, आमी लोकल गव्हर्मेंट म्हणटा, तांणी जर असली हे अश्यो गजाली समज घेवंक ना, ताचें कांय शिकूंक ना ताजे पासून, जाल्यार मागीर कितें फायदो. अरे थंय असो जागो कमी जालो, दुकानांची वाड जाली, जागो कमी जालो, थंय रोड अशीर आशिल्लो आनी ताज्या खातीर कितें गोंय कितें इतले लोक कितें करोडांनी लोक गोंयांत रावना. हांगा जात्रेक हजारांनी लोक येता, लाखांनी सुद्दां न्ही. सो हांव कितें म्हणटा, तुमचे कडेन हजारांनी लोक कंट्रोल जायना. हे असल्या कारणां खातीर ते स्टॅम्पेड जाता. फाल्यां हो रोड ल्हान आसा, फाल्यां हांगा कितें जालें जाल्यार असली घटना. आनी हे हाज्याच खातीर जाता न्ही. आतां पळय तुमी अशें करता, सगळें नेरो नेरो करत सुटले, थंय रोड आतां अशीर जालो. ह्या सायडीन अशें हांगा व्हडलो जागो ना. हांगा तुमी आतां ही शॉपां दितकच लोक भोंवतात किंवा शॉपार सामान घेवंक येतात, ते कितें करतात ते मातशे भितर वता. सो हांगा कितें जाता, हांगा रोड आनीक नेरो जाता आनी गर्दी जाता. आनी त्या गर्दे खातीरूच मागीर कितें ना कितें अशें नाका आशिल्लें जाता घटना. आतां गोंयान पयलीं भशेन उरूंक ना. गोंयान जे घडून आशिल्लें तें हालीं घडूंक लागलां. ते बर्चान पळय ते फायर जाली. आतां गोवोरमेंट मागीर जागे आयले, मागीर सगळ्यांक फायर नोटीसी म्हणून धाडले आनी कितें 4 दीस केले तांणी. तांकां तो बाबडो तो कोण आशिल्लो पळय, तो कोण ओनर आशिल्लो तो सुटलो आतां. तो बिंदास आसा. हांगा थंय स्टॅम्पेडाची सुद्दां जबाबदारी कोणेच घेवंक ना. तो CMन हात वयर केले, सगळ्यांनी हात वयर केले. आतां हांगा फाल्यां कितें जाता जाल्यार कोण जबाबदार. म्हणून हे म्युन्सिपालिटीक खबर आसा एक कशें चलता तें गव्हर्मेंट. म्हणून ते अशें करता नाका आशिल्लें चिंत बाबा प्रॉपर प्लॅनिंग केलें. फक्त सगळ्याक जावं तिथे खावू ही पॉलिसी हांगा उपकारना. हांगा लोकांचे फाल्यां जिवार येवंक शकता. तेन्ना म्युन्सिपालिटीन हांगा येवचें आनी कितें तें सारकें पळोवचें. फाल्यां कितें जालें जाल्यार आमी पयलींच म्हणलां हे फाल्यां जबाबदार कोण तो इन्चार्ज आसतलो हांगचो.